माले येथील पशुसंवर्धन खात्याच्या डेअरी फार्मकडे सरकारचं दुर्लक्ष झाल्यानं फार्मची स्थिती बिकट बनली आहे. काही वर्षांपूर्वी 120 ते 130 असलेल्या कामगारांची संख्या वाढवण्याऐवजी कमी होऊन 28 पर्यंत आली आहे. आवश्यक जागा तसंच पाण्याचे स्रोत अधिक असूनही डेअरीच्या विकासाकडे पूर्ण दुर्लक्ष झाल्याचं दिसून येत आहे. अपुरा कामगार वर्ग तसंच गुरांच्या संख्येत वाढ करण्याबरोबरच संपूर्ण जागेचा वापर करून डेअरी फार्मला नवीन साज देण्याची गरज व्यक्त होत आहे. पशुसंवर्धन मंत्री तथा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांनी स्वतः डेअरी फार्मची पाहणी करून आवश्यक सुविधा पुरवण्याची मागणी स्थानिकांकडून होत आहे. राजेश सांगोडकर पंच असा मले पंचायतीचा या वार्डाचा खास करून पंच असा. आज हे जे लाईव्ह स्टॉक डेअरी असतात डाट फार्माक हेजेर आम्ही जवळजवळ आता पण जाले 2.5 वर्ष जाले आता 2 महिने 3 महिने जाले म्हाका 2 वर्सां 3 महिने जाल्ले आसा. हे 2 वर्सां 3 महिने भितर हांवें आवाज जो भुरग्यां खातीर आवाज केल्लो आसलो तो आवाज आमचो आज परत आमी पावन पळयलो पूण आज कोणीच त्या आवाजाक आमचें लक्ष दिनाच. अकॉर्डींग टू पळोवपाक 1958 ही गोवा डेरी जी आसली हांगा स्टार्ट जाल्ली आसली. त्या नंतर हितून इतली गोंयांत जी म्हाका दिसता ही गोवा डेरी जी आसली फस्ट आसली आनी आयज तिची परिस्थिती पळोवपाक जर वचत गोंयांत ती लास्ट स्टेजीर पावल्ली आसा की एंडींग जावपाक तिची आसा. फक्त आडत इतली उरल्या तेजी मास काय ना तिका असली परिस्थिती करून पाविल्ली आसात. आयज पळोवपाक जर वचत पयलीं जर जवळजवळ 200 ते 250 कामगार आसले आनी आयज जर इन प्रेजंट जर पळोवपाक जर वचत जाल्यार 28 खाली कामगार आसात. पूण हे आतां पळोवपाचो सिच्युएशन जर पळोवपाक जर वचत जाल्यार जवळजवळ 320 हांगा गोरवां आसात आनी कॉटेजी जी आसा टोटल डॅमेज जाल्ली आसात. आमी आतां पारिकारीक करता आसतना पळोवपाक जर वचत जाल्यार टोटल गोरवो जी तेंची जी कितें आसात ती टोटल रस्त्याचे उन्नाचेर पडलेली आसात आनी ते पळोवपाक जर वचत जाल्यार ही गोवा डेरी जी कितें आसा धाट फार्माची डेरी जी आसा ती समाप्त जावपाक चड टायम लागचेलो ना अशें तरी म्हाका दिसता. ही डेरी जर परत जर तुका त्या मार्गार जे पयलींचे मार्गार पुनर्जा मार्गार हाडची पडटली जाल्यार ताका खूब हें आसात. जशीं ही कॅटर्स जी आमची रस्त्यार भोंवतात ते कॅटर्स हाडून जर हांगा जर स्टोर जर करीत आनी मोठ्या जर प्रमाणान जर करीत जाल्यार हांगा एक बरो एक हांगा रोजगार तयार जातलोच. एक बरें दूद तयार जातलें बरें कामगार तयार जातले आनी बरें हें डेरी फार्म जें आसा तें बरें पयलीं सारकें परत उत्पन्न तयार जातलें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी बरो रोजगार जो आसा जो 28 आसा तो पुनर्रोजगार करून जाल्यार 150 लोकांचे हांगा परत हें जावपाक शकता. पूण गव्हर्मेंट तें सामकें 100% लक्ष घातल्यारूच हें जातलेंच. तुका म्हणपाचें आसा की हें जर परत सगळें गव्हर्मेंटान हातीक घेतलें आनी तेजें नुतनीकरण केलें बरी डेरी करतलो म्हणून केलें जाल्यार हांगा रोजगारूय बी उपलब्ध जातलो. डेफिनेटली जातलोच. कित्याक प्रत्येक दिसा कितें आतां प्रत्येक मिनिस्टर वेगळो वेगळो जाता वेगळे वेगळे ते मिनिस्टर जातात. पूण खास करून म्हाका दिसता मिनिस्टर हांगा केन्नाच पावना. थंय बसून ते पणजे बसून आपल्या ऑफिसांत बसून हांगा सगळें मॅनेजमेंट करतात. पूण प्रत्यक्षान जो आतां सीएमा कडेन हें खातें आसा तर सीएमान जर हांगा येवन जर हितून जर लक्ष जर घातलें जाल्यार म्हाका डेफिनेटली कळटात की आमचो सीएम जो आसा प्रमोद सावंत हो डेफिनेटली हेजी कितें तरी एक एक्शन घेवपाक शकता सडनली. ते कॉटर्स आतां कॉटर्स उरले ना ते कॉटर्स पळयल्यार तेजी परिस्थितीच कांय ना. तेंकां ज्या प्रमाणें मेंटेनन्स करपाक जाय आसलो पयलीं तर सगळे नळे कितें आसा ते सगळे चोरून व्हेल्ले आसा. हांगासर कांयच अशें परिस्थितीच ना. ते कॉटर्स कॉटर म्हणपाचें ना ते सगळे काबार जाल्ले आसा कॉटर्स. ते कॉटर समज तर दुरुस्ती करून जेका कोणाक घर ना जावं आनी कितें शासकीय कार्यालय हितून करूं शकता काय कितें हांव तें म्हणना. पूण जे लोक हांगासर कामगार आसा समज जर भरले जाल्यार कामगारांकूच ते उपकारपाक पडटा उपकारपाक येवपाक शकता न्ही. तेन्ना गोवर्मेंटान ते रिनोवेट करचे. हांगासर जे पळय धाट फार्माचे 320 गोरवां आसा म्हणून कळयलें आसा ती 3000 जावं 6000 तेंच्यांनी गोरवां करची जेणे करून दूद उत्पादक वाडोवचे आनी गोवर्मेंटाकूय तितूंतल्यान भरपूर फायदो आसा. जी रस्त्यार बेवारशी गोरवां भोंवता तेंकां हाडून हांगा दवरिल्यार तेजी पालन पोशण जातली आयज. डेफिनेटली ते गोवर्मेंटान जे पळय तेंचे डॉक्टर्स आसा तेंचो स्टाफ आसा जर स्टाफ वाडयलो जाल्यार 100% हांगासर ते केअर घेवंक शकतात ते फुडें व्हरूंक शकता. आज आमी धाट फार्म मोल्या हांगा आसा. जे धाट फार्माचे जे कॉटर्स आसा जो जो 36 कॉटर्स आसा तर 36 कॉटरा पैकी 2 कॉटर्सांत जे कामगार रावता आनी बाकीचे जे कॉटर्स आसा ते सगळे कॉटर्स मोडलेले अवस्थेन आसा. पयलीं 1958 जेन्ना ही चालू केल्ली धाट फार्म डेरी तेन्ना मोठ्या प्रमाणान हांगा सगळे जमनीक लागवड जाताली मोठ्या प्रमाणान गोरवां आसतालीं. आतां पळोवपाक गेल्यार आतां तितून कांयच ना.
कितलेशेच गोटे आसा, पूण त्या गोट्यान गोरवां ना. जवळ जवळ सगळीं बारीक मोठी गोरवां धरून 320 गोरवां आसा. जेन्ना आमी ह्या संदर्भांत थंयच्या ऑफिसरा विचारले तेन्ना ऑफिसरूय बीन कांय उतरां दिवपाक शकना जालो. तेन्ना जी लागवड आसा ती लागवड करूं नासल्या कारणान मोठ्या प्रमाणान जमनी पडींग आसा. आज जी आसा हांगा जर डेरी परत पुर्वत चालू करतली, मोठ्या प्रमाणान जर गोरवां हांगा ह्या डेरीन भरती करतले जाल्यार जवळ जवळ 150 ते 100 कामगारांची गरज आसा. हे जर कामगार मेळत ती डेरी पुन्हा जिती जातली. जिती जातली म्हटल्यार जिवंतपणां येतलो ह्या डेरीक, मोठ्या प्रमाणान दुदू उपलब्ध जातलें, मोठ्या प्रमाणान बेरोजगारी आसता पळय ती रोजगारूय लोकांक मेळटलो अशें लोकांचें म्हणणें आसा. जेन्ना आमी ह्या संदर्भांत झेडपीक विचारलें, गोविंद गांवकर झेडपीक विचारलें की कशें कितें आसा डेरी संदर्भांत, तर तेणी सांगलें की हे हांगा रोजगार उपलब्ध करून दिवपाक जाय, डेरीक ह्या जिवंतपणां हाडपाक जाय. तशें मोठ्या प्रमाणान हांगा स्थानीक लोक बेकार आसा, 8वी 9वी 10वी शिकलेले भुरगे आसा, तेंकां शेण माती जावं पालो बिलो घालपाक गोरवांक तेंकां उच्च शिक्षणाची गरज ना. तेन्ना सरकारान हेजी नदर दवरची की कमी प्रमाणान जे भुरगीं शिकल्या तेंकां 8वी 8वी पर्यंत शिक्षणाची अट घालची सरकारान, आनी हे डेरीन तेंकां उपलब्ध करून. आयज पळयत जाल्यार जवळ जवळ ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आयज डेरी धाडफार्म वचत जाल्यार ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे गायचे दूद काडटा, शेण भरता, पूण ते नोकरे खातीर भरती जाल्ले आहा. तेंचो रस जरी ना ते पूण नोकरे खातीर भरती जाल्ले आसता. अशें तेंकां तितूंतलो अनुभवूय बी ना. तेन्ना सरकारान जे लोकल कोण आसा काणकोण बीन तेवटेची नाका, जे मोल्या एरियाचे जे भुरगे आसा लागींचे तेंकां भरती करची अशी तेजी मागणी आसा. दुसरें म्हणल्यार हे जे कॉटर्स आसा, हे कॉटर्साची जे भितरले पयले दाराची सगळीं दारां फोडून येयल्ली आसा, खिडक्यो ना, बाकीची जे कितें मटेरियल कॉटर्सां आसलेले फॅन बीन ते सगळे तेंच्यांनी व्हेल्ले आसा चोरांनी. कोण येयले ते खबर, कोणाचेच वर्चस्व हे डेरीचेर हांगा ना, धाडफॉर्माचेर ना. पंच सांगोडकर राजेश आसा, तेजी मागणी आसा की जो मंत्री आसा ह्या खात्याचो, जो मुख्यमंत्री आसा आमचो प्रमोद सावंत, तेणी हांगा मोल्या लास्ट स्टॉकान धाडफॉर्मा हांगा भेट दिवची, थंयची परिस्थिती पळोवपाची आनी तेजेर कितें तरी उपाययोजना करपाचो आनी ही जी बेरोजगारी आसा ती दूर करपाची अशें तेंचें म्हणणें आसा. इन गोवाच्यान एकनाथ खेडेकर.